zawya sogli ami lagi sorya donya deva vakaruya anandam so tagasoya taronatu korapto Soru dunya, amka purgyang tuwarta koi, tuja rajan tvorun pavoi, tarona tu korop dunya, chivita tu soru dunya, amka purgyang tuwarta. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू प्रीतीच्या इष्टानो लहानपणी दोतोनीन आमी शिकल्या आमचो देव एकलोच पूण तेक जण आमचो सेवाधर्म आमकां ह्याच पयल्या उपदेसाचो उगडास कोत्ता सगल्या काळजान ह्याच एकल्याच सोरेस्पोरा देवाचो मोग करूंक आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय आमकां उस्कायता ह्या मिसांत भाग घेतना आमची पुराय जीण ह्याच त्रियेका देवाक समर्पीत करूंक आमकां कृपा मागुया अंजायते पावटी आमच्या जिवितांत एकाच देवाक बोजूंक आनी त्याच देवाचो मोग करूंक आमी चुकल्या म्हूण ओडकून घेवन सगळें आमच्या पातकांचें भोगसणें मागुया आनी सगळीं बाराबोर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तणान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो प्राद हो म्हजो प्राद हो म्हजो व्हड उप्राद ह्या बसोत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासनाच्या जिवितांक पावूं आमेन सुमिया काकलूत कोर सुमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सुमिया काकलूत कोर सुमिया काकलूत कोर प्रार्थुया आमची मागणी आमच्यो गोरसो आमच्या आस्कार्या भाग्योन चेरोमांक फुडें घालून देवा मुखार दवरुया आनी केरीत भाशेन ह्या नोवेनाचें इतिहासांव भेटयतल्या मिल्ड्रेड डिसोजा ह्या आमच्या भयणी पासत मागुया ताचेर देवाचो आशिर्वाद आमी उतरेकुया प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा भाग्योन चेरोमांक तुज्या याज्ञिकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें चाखूंक दिली आनी ह्या तुज्या उतराचो कोतकोतीत मोग ताच्या काळजान पेटोयलोय हें सुजें उतर जावं आमच्या बुकेल्ल्या आत्म्याक सुबाम पोसोण आमच्या तानेल्ल्या काळजांक जिवें उदक आमच्या जिणेच्या रस्त्यार पोरचोळी तूज वाड आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वोरवी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासना आमेन उपदक्षच्या पुस्तकावेले वाचप
दर एके वस्तूक एक वेळ आसा आनी सोर्गा पोंदा दर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जोमळमूक आनी एक वेळ मोरूंक, एक वेळ रोवूंक आनी एक वेळ रोयलोलें उमटोवन काडूंक, एक वेळ जिवेशी मारूंक आनी एक वेळ बरोय करूंक, एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक, एक वेळ रोडूंक आनी एक वेळ हांसूंक, एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ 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 नाचूंक, एक वेळ फातर भायर ओडूंक आनी एक वेळ ते परत एकठांय करूंक, एक वेळ एकठांय जावंक आनी एक वेळ खुशीन सोरूंक, एक वेळ सोदूंक आनी एक वेळ सांडूंक, एक वेळ सांबाळूंक आनी एक वेळ भायर उडोवंक, एक वेळ पिंजूंक आनी एक वेळ शिवूंक, एक वेळ ओगी रावूंक आनी एक वेळ उलोवंक, एक वेळ मोग करूंक आनी एक वेळ द्वेष करूंक, एक वेळ झुजूंक आनी एक वेळ शांतीन जियोंक. मनीस कश्ट कोत्ता ताचें ताका कितें मेळटा? मनशा कुलाक देवान एक खेरीत वावर करूंक दिल्लो आसा, तो हांव नियाळटां. तो करता तें सगलें दर एका काळा पुरतें करता. पूण जोरूय देवान सगल्या काळाचेर मनशाक नदर मारूंक दिला, तरूय अरंबाक तान तें शेवटाक पर्यान देवान केलां तें वळखून घेवंक मनशाच्यान नजो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. ह्या देव आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकांटा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकांटा. सर्वेस पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकांटा. तो म्हजो मोग, म्हजें कश्ट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक, धाल म्हजो, शरण म्हजें. आमचो जबाब, सर्वेस पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकांटा. मनीस कोण सर्वेस परा? तुवें ताची पर्वा करच्याक. मातयेचो पूत कोण? तुवें ताचो उगडास करच्याक. मनशाचो जीव म्हणल्यार वारेची फूक. ताचे दीस सावळे वरी नात जातात. आमचो जबाब, सर्वेस पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकांटा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. मनशाचो पूत चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्ताचे सोडवणे पासो दिवंक आयला. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं.
तुमचे सोबे आसो लुका पोरमोणे येशु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या तेदना येशूक कोसाक लावंक एका धर्मशास्त्र्यान उठून अशें विचारलें गुरुजी सासनीक जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय ताणें ताका अशी जाप दिली समुर्तींत कितें बरयल्लें आसा तें कशें तूं वाचताय सांगशी पळोवया ताणें पोरती पाळून सांगलें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या जिवाच्या बळान सगळे तुजे शक्तीन आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करतलोय आनी जेसून ताका सांगलें तुजो जबाब सारको आसा तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्त महाने वखाणी तुका ख्रिस्त प्रिदिचा बाबा भयणानो आयज बाग्योंत जेरोमाचे पोरबेक तयारेचो पयलो दीस आनी आयज जावन आमी आमची म्हापशेची गोरज सुरू करता हांव म्हणगे म्हापशेच्या इगोरजेंत मिसांची सुरवात परतून एक पावट आनी आयज ह्या मिसांत आमी वांटो घेता हांव जाल्यार ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसा आमच्या नियाळाक आमी आदार कसो घेतला पयलो उपदेश पयलो मानामेंत हो मानामेंत आमी सगळीं जाणां एकल्याच सर्वेस्परा देवाक पुर्णीपाठ करून नमस्कार करचो आनी सगळ्या तुज्या काळजान ताचो मोग करचो आनी ह्याच पयल्या मानामेंताचेर आदारून आमी विशय घेतला एकाच देवाचो मोग करतले आमी गोवाय सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां आमच्या दोतोनीक आमी शिकलेली एकूच देव आसा गुड एका दुसऱ्या धर्मांत जायते देव पूण आमच्या कातोलीक धर्मांत एकूच देव आनी ह्याच देवाक आमी भुजतांव ह्याच देवाचो आमी मोग करूंक जाय जायते पावटी जायती जाण ह्या संवसारांत जुल्म घेतात आनी एकाच देवाक वेंगयतात आनी सोंपताना मरताना त्याच देवाक घेवन मरतात पूण मोगाळ बाबा भयणानो जायती जाण अशीं आसात जिविताचे सुरवातेक एका देवाक जिवितांत घेतात पूण जाय त्या देवाक घेवन फोंडांत वेतात हांव कसलो मनीस काय एकाच देवाची बोजण करतलो वो जाय ते देव घेवन जियेतलो क्रिस्तांव काय ह्या प्रश्नाक आयज आमी जबाब दिवची गरज कोरोना व्हायरस ह्या पिडेक लागून जायती जाण आपल्या जिवितांत उणेपण भोगतात जायत्या जाणांचो वावर धंदो गेल्लो आसा भायल्या देशांत बोटीर काम करतलीं आमची गोंयकार भावां भयणां परतून आपल्या घरा पावल्यांत कांय जाणांनी आपलो खाशा वावर धंदो सुरू केला कांय जाण आपूण घरां रांदतात आनी दुसऱ्यांक धाडटात विंकतात जायत्या जाणांनी शेतांत वावर सुरू केला कांय कांय जाणांनी नुस्त्या विंकपाचोय वावर सुरू केला असल्या मनशांक आमी सलाम करूंक जाय कितेंय ना कितेंय करून आपलें आनी आपल्या कुटुंबाचें उदार पोसणी करतात एक कुटुंब आसा आनी ह्या कुटुंबांतलो ह्या पिडेक लागून वावर धंदो सोंपलो आनी ह्या पासत ह्या कुटुंबांतली ओस्तोरी नुस्तें विकूंक सुरू करता आनी ही ओस्तोरी अशें म्हणटा हांव नुस्तें विंकतां देखून म्हजी भयण म्हजे लागीं उलोयना
कारण किदें? किद्याक त्या भयणीक ही भयण नुस्तें विकता म्हूण लॉस दिसता. मुखार बाबा भयणान हो ते भयणीक ह्या भयणीची लॉस दिसता. किद्याक ही भयण नुस्तें विकूंक सुरू केलां. जायते पावटी आमकांय आमच्या देवाची लॉस दिसता आनी ह्या पासत आमी आमच्या देवाक सोडून दिला. किद्याक आमचो देव आमकां सेवा करूंक आपयता आनी आमकां सेवा करप म्हणल्यार लोजेची वस्त. जायते पावटी देव आमकां बोगसणें दिवंक आपयता आनी आमी बोगसणें दिवंक सोदिना आमकां लॉस दिसता. जायते पावटी आमकां शांतीची मनशां जावंक देव आपयता पूण शांती करूंक आमी सोदिना आनी हे भाशेन आमी देवाक पयसायता खऱ्या देवाक पयस करता. मोगाळ इश्टानो ह्या काळाक आमी मोयजसाच्या काळाक सोर करूंक जाता. जेन्ना मोयजसाच्या काळार इज्रायल पोरजा कुड्ड्या देवाक भोजताली देवान सोरोप धाडले जायत्या जाणांचो जीव काडलो आनी मोयजस आपले इज्रायल पोरजे पासत देवा लागीं विनोती करता आनी देव म्हणटा एक पितूळचो सोरोप उबार आनी ह्या पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतली ती वाचतली. आनी मोयजस अशें करता पितूळचो सोरोप उबारता आनी जी कोण भावां भयणां ह्या एकाच पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालीं ती साल्वार जातालीं. आमच्याय क्रिस्ती धर्मांत एकूच देव आनी जो कोण ह्या देवाचेर नदर घालता तो मनीस साल्वार जातलो तो मनीस वांचतलो. आनी ह्या पासत ह्याच देवाक आमी वेंगोवंक जाय ह्याच देवाची आमी बोजण करूंक जाय ह्याच देवाचो आमी मोग करूंक जाय. आयज देवाचें उतर आमकां हेंच कितें सांगता पयल्या वाचपांत आमी आयकलां एका एका वस्तूक एक वेळ आसा. तेच भाशेन एका एका मनशाक एक देव आसची गरज. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या जिवान तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करूंक जाय एकाच देवाची बोजण करूंक जाय. ही जावन आसा पयली आज्ञा. जाल्यार आमचो देव कोण? आमी खंयच्या देवाक बोजता? कांय पावटी आमचे देव जाल्यात आमच्यो संवसारी वस्तू आमची गिरेस्तकाय आमचे दुडू आमचे पयशे. मुखार विचारनो आमी आमकांच विचारची गरज. जायते पयशे आमचे लागीं आसात पूण मरण एका दिसा येतलेंच जाल्यार ह्या पयशांक बोजून हांव कितें करतां? जायतीं भाटां बेसां आसात पूण म्हाज्या जिवितांत शांती ना जाल्यार भाटां बेसां घेवन हांव कसलें जिवीत जियेतां? जायती गिरेस्तकाय म्हजे लागीं आसा पूण म्हाका बरी भलायकी ना जाल्यार कसलो फायदो? खऱ्या देवाक जायते पावटी आमी सोडला कुड्ड्या देवाक नाका जाल्ल्या संवसारी वस्तूंक आमी देव केल्यात. जाल्यार आयचो सेवा धर्म आमकां म्हणटा एकाच देवाची बोजण करात एकाच देवाचो मोग करात. दुसरे सुवातेर मनशान आपणाकूच देव केला. मनीस देवाक जाय तशें न्हय पूण आपणाक जाय तशें जियेता. कांय पावटी तेर्स आमी करता हांव तेर्स करतना जरी तर कोणाचोय फोन आयलो तेर्स थंयसरूच सोडलो देवाक थंयसरूच सोडलो आनी फोनाचेर उलोवंक लागलीं. जरी तर हांव देवाचें उतर वाचतां टिवीचेर कितेंय आयलां जाल्यार देवाचें उतर थंयसरूच सोडलें म्हाका जाय तें हांवें केलें. मिसाचे भेटेंत येवंक हांव तयार जाता. मिसाची भेट सुरू जाली आनी हांव घरा लागीं न्हेसतां मेकअप करतां. एके भाशेन खऱ्या देवाक आमी सोडटा आमी आमकांच देव करून जियेता. अशें आमी करता जाल्यार आयचो सेवा धर्म आमकां सांगता खऱ्या देवाक बोजात एकाच देवाचो मोग करात. आनी तिसरे सुवातेर मुगाळ बाबा भयणांनो कुड्ड्या देवाची आमी बोजवण करता. जायते पावटी एकाच देवाचे पदवेचेर आमी दुबावन
कुड्ड्या देवांगेर आमी पावतांव, हांगा थंयसर आमी वेतांव, कोंब्या भेटयतांव, बोकडे मारतांव, आनी हे भाशेन खोऱ्या देवाची पदवी दुबावन आमी ताका आमच्या जिवितांत खाला उडयतांव। जाल्यार मोगाळ बाबा भयणांनो, अशी आमची वागणूक तर बदलूंक भाग्यवंत जेरोम आयज आमचे लागीं मागता। भाग्यवंत जेरोमान देवाचो मोग केलो, खोऱ्या देवाक ताणें बोजलो आनी ह्याच देवाच्या उतराचें समर्पण आपल्या जिवितांत ताणें केलें। ह्याच देवाचें उतरा पोरमोणें ताणें आपलें जिवीत जिवन आपलें जिवीत देवाक मानता तसलें केलें। तर मोगाळ बाबा भयणांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां सांगता एकाच देवाचो मोग करतले आमी गोवाय, तर होच विशय आमच्या जिवितांत जिवंक आमकां आदार आनी बळ ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया। उबी रावया आनी कांय आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो त्याच एकाच देवा मुखार आमी दवरुया। आमच्या धर्मीक वडिलांनी आपल्या उतरान आनी चालीन त्रियेक देवाक साक्षी दिवंक तांकां कृपा मागुया। दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर। राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या बोरेपणाक वावरूंक तांकां देवाची कृपा मागुया। दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर। आमी आमा सोमेस्तांनी सगळ्या परस देवाक मान दिवंक आनी ताच्यो शिकोवण्यो वेव्हारांत घालूंक आमकां कृपा मागुया। दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर। कोवीड-19 पिडेक लागून जायतीं जाणां सोंसतात, तांकां पेकोवणी आनी बुजवण मागतना मेलोल्यांक सासणाचो विसव फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया। दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर। सुर्गींच्या बापा, तूं जावन आसा आमचो खरो देव, तुजोच मोग करूंक आमकां शिकय। क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। बसुया। सोवे जेसू तुझे काळीस मागता। आयच्या दिसा आखे जिणे देवा गोशी कोरेस निगो, मोगान बेंगोन जिवे सोडून जेसू तुझे काळीस मागता। म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर पदवेदार देवा बापाक मानता दसलें सांव म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकान मोहिमेक सोमचे पयत शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव। सर्वेस्पोर आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे। ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सोत मानता। तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता। तुज्या पुता जेजूची नावी
आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजा उबारूया आम्ही ती सर्वेस्परा ताय उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया होय अशे आम्ही करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्यावरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचे मरण समरमताव जिव्या बाबार्थान ताचे पुनर्जिवनपण परगोट्टांव थीर बर्मशान ताच्या मोहिमेवंत येण्या कोत्रेकताव देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगोट्टांव पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं सुर्ग आनी संसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमयाची येसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरारचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कुरात बाबार्थाचो गुट पोरगोटुया सुमिया जेसू आमी ओंडो खातांव आनी कालसींतलें पियेतांव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोट्टांव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो ओंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो गुडास कोर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बर्मसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणाची काकलूत कोर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसोडीत मुखामोड पडयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची आपल्या घरांनी रावन ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुजे बागयोन धर्मदूतां सांत सुजे वाज सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदोनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना एकाच देवाची भुरगीं कशीं त्याच देवाक आमचो बाप म्हूण उलो करून सोगलीं बाराबोर म्हणुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बोक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थालणींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबुंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सुर पातकांतली सुटय आनी सुर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवरवी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सची येताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाची शिळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाची शिळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी हो जावन आसा जेसू एकाच सोर पदवेदार देवा बापाचो पुत्तो ह्याच जेसून आमकां एकाच देवाक बसूंक आनी ताचोच मोग करूंक आयसुलो केला ह्या जेसूक शेवंक फुडें सोरतात ती आमी सगळीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक कोमयाव म्हज्या जेसू भोव पवीत संस्कारान सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्या जेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून अदमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदीस निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया सुर्गींच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय आमचे असोक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटांव तेदना ह्याच बळान तूं आमकां दुयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सुर्गींचो फोड आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगीसो आनी दाखोयसो कोर तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन भाग्यवंत जेरोमाचे नोवेनाचे मागणी देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा जेसू तुज्या अपुर्बाईच्या पुता नावान पवित्र आत्म्याचे पदवेन आनी कृपेन तुका आमच्या त्रित्वी देवाक आमचे समर्पण करता जेसू आमच्या सुमया आनी सोडवंडारा भाग्यवंत जेरोमा पोरी पवित्र पुस्तकाचे मोगी आमकां कोर दिसपट्टी देवाचें उतर वाचून तुका ओदीक आनी ओदीक आमी ओळखूंक पावूं आनी तुज्या मार्गदर्शना पोरवीं आमचो भावार्थ जिवाड सांबाळून आमचे फुडले पिणगेक पोरसरावंक आमकां तूं कृपेन भर पवित्र आत्म्या तूं प्रमाणीकपणाची जोर दर एका फिरगोजकाराचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजे कृपेन भरलोलीं बेळसांवां देवय आमचे फिरगोजेचे घोराबे तुजे भक्तीन पवित्र कोर आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो भावार्थान अखंड बोरमोशाचे जिवाडायेन आनी मोगाच्या एकचारान तिराय आंकवार मारे सुर्गींचे माये आमकां सदांच तुज्या आसऱ्या काळ बाळगून दवर सगळ्या वायटा विघ्नांतलीं भो करून कोरोना व्हायरस ह्या पिडेंतलीं आनी पातकांतलीं आमकां निवार
आमच्या दिसपट्ट्या गोरसांनी उदीक करून दुख कश्ट आनी संकश्टां वेळार तूं आमकां पाव. ह्या वेळार बाग्योन चेरोमांक फुडें घालून आमची इंतेसांव आमची मागणी देवाक करुया. हे सगळे आमचे आवडे देवा बापाक उबारून आनी बापाचो आशिर्वाद मेळोवन सुकली बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बोगशिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोश्टाय आसा उसऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेसू. बागियंत मरे देवाचे माये आ बापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. बागियंत जेरोम आमचे पासत विनोदी कोर. पवित पुस्तकाच्या मोग्या सांजे रोम आमच्या स्कार्या पवित पुस्तकाच्या मोग्या देवा उतर वाचून शिकोय देवा मोगान कालसा पेटो বইনাম সরকার পাবোই তাল্যাচের সুসং শিকোই বইনাম সরকার পাবোই.